आसान कितले दिसांनी मुगो आमी आनी मॅचींग मॅचींग मुगो मॅचींग मॅचींग सोड तुवें तुज्या पॅरंट्सांक सांगलें कितें तें आमच्या बद्दल तें आगो सांगता गो मातशें राव मुगो हे स म्हयने जावं न्ही मात जॉबूय फिक्स जावं न्ही मागीर सांगता हांव कॉलेजीन चलतालें तें बट आतां कामाक लागली कितले दीस म्हाका सच म्हयने राव गो टेंशन कित्याक येता पांचू दीस उरल्या यो स म्हयनो जाल्यार मागीर सांगता हांव शुअर हय गो शुअर शुअर तूं टेंशन कित्याक येता पळय हा मागीर हांव येतलें जाल्यार घरा टेंशन घेना गो तूं टेंशन कित्याक येता हरशी म्हणून बरें टेंशन घेता कितें सांगू रे कितें जालें कडेन तें टेंशन बीन टेंशन विंशन घेना गो आसा मागीर आनी कितले दिसांनी मेळ ए राव कितें जालें तोंडा कितें गेलें अशें एक मिनट हांव मात फूक मार दुखता मरे तें राव फूक मारता मुगो आमच्या वाड्यार आनी हांगा कितें करता रे कोण नाका आसली कामां राव राव हांचो व्हिडियो काडया राव हांकां सारकें दाखोवया चड मस्तीपण करपाक लागल्या भुरगीं हांचो व्हिडियो काडया राव सारकें दाखोवया हांकां चड जालां हांचे कितें करता रे हय हय हांगा कितें करता तुमी कीस करपाक आयला तुमी हांगा वाड्यार कीस करपाक आयला पळय हो व्हिडियो पळयला पळय कितें करता ते दोळ्यांक कितें गेल्ले आमच्या कानान घालता दोळ्यांक कितें गेल्ले आनी कितें ना ते आमच्या वाड्यार असले करता हांगा अरे ना राव राव हांव पुलिसाकूच फोन मारता तुमकां सारकें दाखयता हांव व्हिडियो दाखयता हांव सारको अरे गेरे गेरे कितें जाय 20 रुपया घे 20 रुपया कितें हांगा चण्या पुडयो दिता चण्या पुडयो दिता पयशे हाडुना न्ही गो हांवें हाडला राव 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 अरे घे घे म्हजे कडेन आसा इतले पयशे कितें अरे कितें करचे मारू पुलिसा फोन मारू बरं ना सांगू पुलिसा तू तेजे आयकनाका तू म्हजे कडल्यान घे हे घे हांव दिता न्ही आनी जीपे हय ते जीपे करता हांव तुका स्कॅनर ओपन केला पळय बरें आगो तू चड दिता तू तेका राव मातसो कितले ते 2000 केला पुरो बरें तू आत्ता म्हणटालो मरे 2000 तू विकना म्हणून आयले बरें बरें परत हांगा दिसत न्ही सारखे सांगता राव तुमकां चड दिले मुगो तेका कितें गो तूं तेका 20 रुपयान कळटुपा जाय आशिल्लो आमी त्रासान पडटा आसली अजून आमी कांय सांगू ना कसले त्रासान पडटा आशिल्ले कित्याक तेंचे सांगता म्हणून सांगला न्ही आतां आमी घरा कडेन पण मागीर ते कितें म्हणटा गोरू आज बरेंच पिवया मरे आमी अरे बाबा पयशे ना म्हणनाका तुगे पार्टी आज अरे मागे पार्टी खंयची पगार पडना मरे हांगा पगार पडना म्हटल्यार घडना रे पयशे मातशे घडना म्हटल्यार लास्ट टायम हांवें काडल्या कितें मनीस रे तूं तुगे कोण ना फ्रेंड बी पयशे बी दिवपी फ्रेंड आनी पयशे दितले ते कुणाला पयशें गर्लफ्रेंड बी ना रे कोण पयशे बी दिवपी गर्लफ्रेंडा कडेन पयशे मागपा जाता पिवपाक हय न्ही मागीर कितें करया तुगे गर्लफ्रेंडा कडेन पयशे आसता न्ही पूण हरशी हरशी ते भरपूर पयशे कार न्ही रे हय न्ही आनी बरे पयशे कर बापाय कडेन चार चार गाडयो त्यो तर BMW पकडा दिगा ओ जालें हांवें चड प्लॅन सॉट कितें सॉट फूल सॅट प्लॅन सॅट हांव सांगता तशें मात करचें पडटलें अरे गेरे गेरे कितें जाय 20 रुपया घे 20 रुपया कितें हांगा चण्या पुडयो दिता चण्या पुडयो दिता पैसे हाडू ना न्ही गो हांवें हाडला राव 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 Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need a pity, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Bora dar kada bro. Dan mare. Ikkame la re. Eh baba, puro tum gele dan dan. Chala. Bikari kashe basle ate. Apli gaadi ghe ani kara mare. Time pass. They've been talking about telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and stabbing my back.